हाय फ्रेंड, अनुची फर्स्ट किल्लाची भाजी करतात आम्ही आज. तुमका रेसिपी दाखयता हा. आणि असे ते बरे धुवून घेऊन जाय आणि सोलून घेऊन मातशे तणे तणे आहा ते शिनून घेवपाचे बारीक बरे. त्याच्या उपरांत लास्ट जे बारीक टॉक कशे सुई भशेन येता बरे ते टोपून दाखय पळयताले हांव. अशे बरे सुई भशेन टोपता ते. ही अशी बारीक भाजी शिनून घेवपाची. त्याच्या उपरांत तितून मीठ घालून बरी पिळून काडपा जाय. तेजे उदक येता ते उडोवपाचे. नाजाल्यार चड कडू लागता भाजी. अशी पिळून काडपाचे उदक आनी ते उडोवपाचे उदक. तेच्या उपरांत बऱ्या उदकान एकदां धुवून ती पिळून काडपाचे परतून. आनी मागीर उदकान घालून दवरुपाची सकाळी जायसर. मागीर परतून सकाळी पिळून काडपाची आनी भाजी करपाची. आनी चड धाकण धांपपाचें ना, प्लेट धांपता ती मातशी ओपन दवरुपाची. मिरसांग पावडर, कांदो आनी हळदी पिठो आनी मागीर चणे हांवें मातशे उकडून घेतले आनी ते घातल्या. तुमकां जाय जाल्यार पणसाचे बियो घालपाच्यो हा. तेच्या उपरांत भाजी घालपाची. तेच्या उपरांत बरी भाजी शिजोवन घेवपाची आनी मागीर वयल्यान सोय घालपाची कांतून. उदक घालून बरी शिजोवन घेया. आनी तेच्या वांगडा खावपाक तांदळाच्यो भाकऱ्यो करपाच्यो बऱ्यो. पळया आमचो भाजी बरी खाता ह्या किल्लाची. 10 out of 10 म्हणून मार्क्स दिवपा लागला. ओके बाय.